प्रोवेस गीत येवचो जालो G10 page 102, G10 page 102 येवचो जालो. Page 102, G10. सोडवणार येवचो जालो, पातकांतली सोडूंक येता, एकेका पातक्याक सगळ्या बापाची माफी गावता. जेजू बेगीन तूं ये, तुजी वाट पळयत आसा. जेजू बेगीन तूं ये, तुजी वाट पळयत आसा. मुजवंडार येवचो जालो, सोड दुकां पुसूंक येता, सुर्याच्या किरणां वरवीं खुशालकाय शिंपडावंक येता. जेजू बेगीन तूं ये, तुजी वाट पळयत आसा. जेजू बेगीन तूं ये, तुजी वाट पळयत आसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. देव बरो दिसता तुमकां सगल्यांक. तुका देव कृपा दिवं. ह्या मिसान वांटो घेवच्याक तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता, कित्याक आयज आमचे मायचें फेस्त आमी समरमता. भाग्योंत आंकवार मारयेचो निश्कलंक गर्भ संभोग. भयणीन आनी भावनो, एक भुरगें जल्मलें म्हणटत तें सारकें बरें आसता, पूण तें वाडटा वाडटा आमी जाणो कशे भाशेन ताचे मदें बरे ओ वायट गूण आसतात. केन्नाय तें शिकोनासतना म्हण तूं आमकां म्हण थोडो खटक हें जाता, आमकां सारकें आसना. आमी म्हणटा तें आपल्याच फाद्याचें कितें जालेलें आसा, तें जातलेंच. पूण सायबीण मांयक जेन्ना ती जल्माक आयली तेन्ना तें आपलेपण पळय आसा तें तिचे मदें नासलेलें. ही कृपा तिका आदीं फुडेंच मेळ्ळी. आनी कित्याक लागून? कित्याक जेजून आदीं फुडेंच तिका एक कृपेन भरून पातकांतली निवारली. हो म्हण तूं डॉक्युमेंत पाप साहेबान पियोस नवो 8वेर डिसेंबराचे 1500 ना 1854 ह्या वर्सा ताणें डिक्लेर केलें आनी डिफायन केलें की सायबीण माय सारकी निश्कलंक, तिका देवान हे भाशेन संवसारांत रचून हाडली कित्याक ती देवाची माय जातली म्हणून. तो ती आमचे पासत मागता, कित्याक लागून ती जेजूची माय जावन आसा आनी आमी जेजूचे सांदे बावतिज्मा वरवीं जावन आसा. तर ती हे भाशेन आमची माय जावन आसा. तर आमी आयच्या दिसा कितें म्हणून देवा कडेन मागया? पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिवया, ताणें हें सगळें घडोवन हाडलां म्हणून. ताणें आमकांय कृपेन बरयलें आसा, बावतिज्मा वरवीं आमकांय तेच भाशेन निश्कलंक केलेलें आसा, पूण आमी पोत्तून पोत्तून पातकान पडटा. तर आमी तर तें पातक केलें जाल्यार रोखडेंच आमच्यान देवा कडेन भोगसणें मागूंक जाता, एकामेका कडेन देवा सवें मागूंक जाता आनी देव आमकां बक्षिता. आमकां तरी एकामेकाक आनी आमकां पर्यंत भोगसूंक जायना, कित्याक तातूंतल्यान आपलेपण आमचें दिसून येता. ह्या वेळार हें सगळें आमचें आपलेपण आसा तितलेंय देवाच्या ताब्यांत करया हें मागणें म्हणून बरोबर. हांव पातकी, पातकी. सोरपुदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पुदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, काकूत कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, काकूत कर. Page number A4, Moima Deva Kunsorgi, page number A4. Moima Deva Kunsorgi, आनी शांतीताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर्वोदेवा देवा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुझ्या तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. मोहिमा देवा कुसोदी आनी शांतीताच्या इश्टांक संवसारी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे आमचे मागणे आयकून घे. मोहिमा देवा कुसोती आनी शांतीताच्या इश्टांक संवसारी. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. मोहिमा देवा कुसोदी आनी शांतीताच्या इश्टांक संवसारी. मागुया. सर्वेस्परा अर्चित देवा, मनीस जावच्या तुज्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचें मरण आदी फुडेंच तुज्या दोळ्यां मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें गोर्म संभावांत निश्कलंक केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या दैवीक जिवितान घेतली. हे तुजे अपूर्व रोशणे खातीर संतोषाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटा आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी आमी करच्याक आमकां मारये आंकवार मारयेच्या विणवणेंत दिसान दीस अदीक निर्मळ पवित्र कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पवित्र पुताक जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां आमी चीत दिवन देवाचें उतर बरे भाशेन आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण भियोन लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगडो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडवाडलोल्या रुखाचें फळ तुवें खेलें बी कितें? आदावान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खेलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलां देखून सगल्या गोरवाशी जनवरां आनी रानवट जनावरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे संस्थी आनी तिचे संस्थी मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे खोंटेक चापतलोय. आदामान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगल्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो सबाब. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोऱ्या उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. आमचो जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. इस्रायलाचे कुळये थंय आपलो थीर विस्वासी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण पुरगोटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. आमचो जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. आमचो जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. बागिवोन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वा काडणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवे सोर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावीण आनी मोगान भरलोली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवे विचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे कुरपेची उदार येवजण ही. आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले आपले कुरपेची मोहिमा आमी वाकांचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले खुशे प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता, तर ताणेंच ह्या आपल्या पुर्निर्मणा प्रमाणे आमकां जेजू सवे आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाकांचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर भावार्थ थेवतली पोरजा जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. नोमान मारये कुरपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर देव तुजे सवे सुदोव गे तूं ओस्त्र्या मदें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सव्या म्हयन्यांत नाजरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सरींत धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुझे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. हीं ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारये, देवा मुखार तुका खूब कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना, म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे थावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिजबेतीन जाणटी पिरायेर एका पुताचो गोर्म सांबाळ्ळा आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां सव्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणें. आनी देवदूत तिचे सरशिलो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमी पळयलां पयल्या वाचपान देवान कशे भाशेन आदावांक एवेक रोचली आनी तांकां त्या मळ्यांत म्हणला हितून दवरली आनी ती म्हणला हितून बरे भाशेन जियेताली. तांकां एक हुकूम घाल्लो देवान, पूण होच हुकूम ताणें मोडलो. देंवचार आयलो आनी एवेक सांगलें, तूं कित्याक म्हणून खायनाय तें? आं, देवान तुका सांगलां? आं, कित्याक जाणाय, देव मातसो तूं ताचे सारकें जातलें म्हणून भियेता दिसता. अशें कितें सांगलें देवचें. फसयली तिका, फुसलायली आनी ती फसोवन त्या पातकान म्हूण पडली. देवान सांगलेलें करिनाकाय तेंच तिणेन केलें. म्हणटच ती कित्याक लागून हे भाशेन करूंक लागली? कित्याक तिका देवा सारकी जावंक जाय आसलेली. आपूण आतां म्हजें जिवीत चलयतली. म्हणटच कोणेन चलोवंक जाय आमचें जिवीत? आमी चलोवंक जाय, पूण देवाक सहकार करून. कित्याक देवाची येवजण आमचे पासत आसा ती आमी जाणो जावंक जाय आनी त्या प्रमाणे ताका आमी सहकार करूंक जाय. हें सगळें तुटलें आनी हाका आमी म्हणटा पातक. आतां एक पाटी पातक केलें की ना तें मागीर सोयर पडटा. कित्याक लागून? आमचें मन ते भाशेन आसा. आमी प्रोग्राम बरयता, त्या प्रोग्रामा प्रमाणे आमचें सगळें चलता. आतां आमी पळयना ते खिवकुळे आसताले आदले, तांकां कोड दिली की ना ते तेच भाशेन चलतात. हिंचे भाशेन हिंचोरूय दवरशात तर ते तेच भाशेन चलतात. तांकां आनीक कितें करूंक जायना, ते तेच भाशेन आतां थारायलेलें आसा ते भाशेन ते कोत्तले. हे भाशेन आमी पातकाक लागून देवाचे येवजणे प्रमाणे स्वतंत्र ना तेच भाशेन करूंक लागता. पातकान पडोन तो पातकाचो मारूग आमी दवरता. म्हणटच कितें जाता, देव जो आमचे सगळें आसा ताचो मार्ग, ताच्या मार्गान ताका सहकार करून आमच्यान चलोवंक जायना. हें सगळें विस्कट्टा. म्हणटच पळयलें की ना पयलें वाचपान कितें जालां पळय तें आमी सगळें हें ओगडायलें. पूण देवान आमकां सोडूंक ना. प्रोवेदेव देशी बाकीचें सगळ्यां केलें. शेकी ताका अशें दिसलें की आतां आमचे वस्तूंक कितें जावचें ना, म्हज्या पुताक हांवें धाडून कशे भाशेन आमी देवाची भुरगीं कशी जिवंक जाय तें तो दाखयतलो. देवाचे येवजणे प्रमाणे तो जियेतलो. आनी ताका लागून आमकां दुसऱ्या वाचपान सांगलां, आमी पवित्र निश्कलंक. पातका लागून आमकां कलंक येता आनी मोगान भरलेलीं आसतल्या. मोग आमकां सगळ्या जाणांक जाय, पूण हो मोग कितें जाता, हो आपलेपणाचो मोग जाता, देवाचो मोग जायना. तेच भाशेन जशे भाशेन एवेन आपणाक जाय पळय तशें केलें, तेंच म्हूण तूं आमी आतां पुऱ्यान करता. मोगाक लागून पुऱ्यान आमचो मोग कितें जाता, देवाचो मोग जायना. आमी जाणू हिंच्या पावंड्यार आहा पळय तो सगळ्या ह्या संवसारांत दाखयता पळय त्याच पावंड्याचेर दाखयता, पूण तातूंत खूब निराशेपण आसा आनी त्या निराशेपणांत आमी सगळ्या जाणां जियेता. आतां ते भाशेन जिवना जावच्याक आमकां सगळ्या जाणांक देवान बावतिज्मा वरवीं ही कृपा दिल्ली आसा. पवित्रपणान जिवंक म्हणजे देवाचें जिवीत आमचें सगळें आसा तें बाळगून धरूंक, निश्कलंकपणी जिवंक आनी मोगान. हें आतां सायबीण मायन आपल्या जिवितान दाखयल्लें आसा. कित्याक लागून? ती कृपेन भरलेली पयले सुवार्तेर सांग. पूण आमकां हेच भाशेन कृपा मेळिल्ली आसा बावतिज्मा वरवीं. पूण तिणें कसलो मनोभोव धरलो, एटिट्यूड, हांव सर्वेस्पराची चाकोर जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे. म्हणटच जेन्ना आमी मागण्यांत रावता तेन्ना आमी कितें करता, देवा सरशीं तो आमकां आपली येवजण कितें पळय ती तो सांगता. आतां आमी पळयात, आमचें जेन्ना कॉन्वर्सेशन आसता, आमी एकामेका बरोबर उलयता तेन्ना कोणाचें म्हणून आयकता आमी? आमी दुसऱ्यांचें आयकुना. खूब फावटी आमी आमचेंच आयकता, आमी तांकां आमचे भशेन समजोवन घेता. ना, हें सारकें न्हय. ताका लागून आमी चुकता. आमी देवाक एकवटोन ती कितें म्हणटा तें तांचें समजोंक जाय. आं, जेन्ना आनी एक मुद्दो आसा आमचे मदें, आमी तर जबाबदारी घेना आनी दुसऱ्यांक, आं तुवें केलां, ताणें केलां, हांवें करूंक ना. पूण कोणें केलां तें वर्शी? हांवेंनूच केलां न्ही, आपलेपणान हांवें केलेलें आसा. पूण आतां आपलेपण आमी कित्याक पत्करिना? हें हांवें केलां म्हणून कित्याक म्हणिना? कित्याक हें हो जावन आसा आपलेपणाचो परिणाम, हें जावन आसा पातक. दुसऱ्यांचेर घालता आमी, पूण हांव ना ना हांव पवित्र म्हणटा. पूण हें पवित्रपण खरें न्हय. पवित्र आसलेलें जाल्यार आमी जेजू भाशेन आमच्या कर्तुबा पासत मत्तलें आसलें आनी दुसऱ्यांच्याय. असलो मोग आमी दाखोवंक जाय. हो जावन आसा निश्कलंक मोग. तो मोग फकत देवान आमच्या पासत दिवंक जाता, देवान दिलोलो आसा, तो आमच्यान अदीक आनी अदीक बाळगून धरूंक जाता. ही कृपा आयज आमी सायबीण माय कडेन मागया. आमी तिचीं भुरगीं, कित्याक जेजू आमचे सवें जियेता आनी आमी सगळीं जाणां बरोबर जेजूची कूड आसा आनी ती आमची माय जावन आसा. हो गूट देवान आमचे पासत उगडापो केलेलो आसा आनी तिची कृपा, तिचे उद्देशी आमकां कृपा मेळटा. तर आमी सगळीं जाणां कशे भशेन हे कृपेन जिवंक जाय, जियेतले हांव. तर हांवें तुमकां सदांच म्हणलां, जेजू कितें करतालो पळयात. तो रातचो सगलो वावर सोंपलो की ना, एकसूरपणांत आपल्या बापायशी वेळ सादतालो. आख्खी रातभर आनी न्हिदतालो, सकाळीं उठून परतून वेळ बापाय बरोबर सादतालो. कित्याक लागून? ही देवाची येवजण कितें पळय ती ताका कळोवच्याक आनी देवाची येवजण पळोवन आपलें जिवीत सारच्याक. तो देवाचो पूत, पूण आपणाचे वस्तुंगी तो करिना. सदांच बापाक जाय पळय तशें तो करता. ताच्यान लस्करां काडून सगळ्या जाणांक मारूंक जायनासलें, सगळें परतून आमकां जाय पळय तशें करूंक जायनासलें, करूंक जाता आसलेलें. पूण ताणें आमकां वाट दाखयल्ली आसा. कसली वाट? खुरीस घेवन ताचे फाटल्यान आमी वचूंक जाय. हे भशेन आमी पवित्रपण, निश्कळंकपण आनी मोग आमी एकामेकाक दाखोवंक शकता. आनी सगळ्या जाणांक हो जाय, पूण आमचे वस्तुंनी तो मोग दाखोवंक जायना. तो सदांच 5 मिनट रातची, हांव तुमकां फकत 5 मिनट सांगता, न्हिदच्या आदीं 5 मिनट जेजूक एकवटोन आमी न्हिदोंक वचूंक जाय. उठ्ठना पयलीं 5 मिनट ताका एकवटोन उठूंक जाय. सोंपें मागणें, सुस्काराचेर आमी ताचें सगळें बरोवन येता. सुस्कार भायर काडटना ताचें सगळें आमचें सगळें दवरता. तो आमचें सगळें बरोवन येता, आमी ताचें सगळें सगळें बरोवन ताचेर दवरया. ताचें जिवीत आमचें सगळें अदीक आनी अदीक वाडटलें. 5 मिनट आनी प्रॅक्टीस केली की ना, पयलें म्हूण सुरवातेक तितलें जावचें ना, पूण आमकां कृपा आसा. हे कृपेन आमी अदीक वाडटल्या. सायबीण माई सारकी जावंक लागतल्या. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर, जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें. तेच भाशेन ह्या मागण्यांतल्यान हो गूण आमचें सगळें वाडटलो आनी आमी दीसभर मागीर शांतपणे दुसरीं कितें म्हणटात, कितें करतात, आमी आबोलार जावचें ना, पूण तांचें जिवीत, तांचीं उतरां करण्यो जेजू सगळें दवरतल्या. तांचो परिणाम आमचेर कितें जाता तोय आमी जेजूचेर दवरतल्या. हे भाशेन आमी जबाबदारीचीं मनशां जातल्या आनी आमी खरेपणी देवाचीं भुरग्यांचें जिवीत जियेतल्या. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जिवीत आमकां जेजूचें मेळटा. सुस्कार भितर घेतना आनी सुस्कार भायर सोडटना आमचें जिवीत ताणें आमकां दिलेलें आसा तें ताचें सगळें धरून आपलेपण जें आसा तितलें ताचेर दवरया आनी तातूंतली आमी स्वतंत्र जावया. कित्याक तो आमचे पासत मेलेलो आसा. हें सगळें आपलेपण काडून घेवंक, आमकां पवित्र करूंक, आमकां निश्कलंक करूंक आनी ताच्या मोगांत आमकां भरूंक. तर हे परी आमी जेजू सारकी 5 मिनटांनी जावंक लागतल्या रातची. कित्याक लागून हे भाशेन केलें की ना, हें थिंचरूच उरचें ना. आख्खी रातभर तें आमचें सगळें घडोवन येवंक लागतलें. 4, 5, 6, 7, 8 वरां न्हिदेन तो आमचें सगळें ही घडणी घडून हाडटलो. आमी अदीक आनी अदीक पवित्र जातले हांव, निश्कलंक जातले हांव आनी ताच्या मोगान बरोवन उठ्ठेले हांव. आनी उठली म्हणटत ताका परतून एकोठोन दीसभर मागीर सोंपेपणे आमचें जिवीत जेजू सारकें, जेजू बरोबर, जेजू उदेशी आमी सादतले हांव. ही कृपा आमकां सगल्यांक मेळिल्ली आसा, पूण ती कृपा आमी बाळगून दवरया सायबीण मायन दवरले भाशेन. तर आतां आमी सगळीं उबी रावन आमचो भावार्थ उच्चारून ह्या भावार्थान आमचें जिवीत खोलावया. उच्चारतना हीं उतरां तांचेर आमी लक्ष धरून कितें अर्थ आमी म्हणया आनी हे परी एकामेकाक हांगसर आशिल्ल्यांक आनी ह्या संवसारांत आसा तितल्यांकूय आमी मदत करया. बरोबर म्हणया. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोंस प्लेता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्साद जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मारये भाशेन देवाचे कृपेची आमी भागीदारां. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी बापायक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडारां पासत मागुया. मारेचे पावलांनी देव कृपा आपल्या मुण्यारी जिवितांतल्यान पोरचेक लाबूंक देव कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोत्ता तुका. आमच्या सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. दर एक मनीस देवो कसो वळखून घेवंक एक सारकेपणान सोमेस्ताचें बरेंपण बरेपणा पासत वावरूंक देव कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोत्ता तुका. आमच्या पिडेस्त भाव भयणां पासत मागुया. मारेचे विनवणेन सोरवाय पिडेंतांतली सुटका मेळूंक देव कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोत्ता तुका. मारेक मानून घेनात त्या आमच्या भाव भयणां पासत मागुया. मारेच्या जिविताचो पोरजोळ तांकां देवाच्या मोगा सोरशी ओडून हाडूंक देव कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोत्ता तुका. आमा सोमेस्तां पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांत मायेची भक्ती आमी करून तिचे कृपेच्या जिविताचो स्वाद आमच्या जिवितांत आमी घेवंक कृपा भरून जेजूचे गोवाय आमी जावंक देव कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोत्ता तुका. तुमची खाजगी मागणी आसा ती आतां देवा मुखार धरुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. कृपेच्या दातारा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांच्या उल्याक कान दी. विस्वासान तुजे मुखार आमच्या काळजाचे आंवडे दवरल्यात. तुजी खुशी आनी आमकां फावो जाल्यार ह्यो गरजो आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. सोरपोदेदरा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतलें पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगडोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बऱ्यापणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. C6 बागेंतल्या फुलां मोदें, पेज 30, C6. बागेंतल्या फुलां मोदें, रानांतल्या झाडां मोदें, कोणीतल्या दादू मोदें, ईश्वरा सोडलें देणें, जेजूच्या काळजा सोबें, पेटयता काळीज म्हजें, जेजूच्या काळजा सोबें, पेटयता काळीज म्हजें, जेजूच्या काळजा सोबें, पेटयता काळीज म्हजें, जेजूच्या काळजा सोबें, पेटयता काळीज म्हजें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान, मागणी आनी ही देणी देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, आंकवार मारयेच्या निश्कलंक गर्भ सुंबा पासत तुका दिनवासून हें वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सोर गुणांतली आनी दिसा दीस मेळी मेकळी जावन आमच्या निर्मळ जिवीत, आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें वाकाणणेचें बलिदान जावंक पावूं, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोफे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोरपुदेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व कालयान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भाग्योंत आंकवार मारयेक जेन्ना तिचे आवयन आपल्या कुसव्यांत सांबाळ्ळी तेन्ना मूळ पातकाच्या सर्व खोतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवारली आनी कुरपेचे भरतेन पवित्र केली. सगळो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निश्कळंक अपराधी मेंढरो तुजे खुशेन मनशा सैमान जावचो आसलो खरो पूत आंकवार मारयेचो. देखून तुज्या पुताक फावल तसली अपूर्व अजापान तुवें आवय रचली. अशेंच ती तुजी धूव जावंक पावली ओरोंब आनी खुणा पवित्र सोबेची जेजूचे खोत मिरी नासलोले कुरपेवंत पोतणीची तुज्या भुरग्यांच्या दोळा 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 दोळ्या मुखार पवित्रतायेचो आसरो करून दवरची निश्कळंक आंकवारी परस उत्तम मूर्ती दुसरी कसलीच रचना तुवें येवजिल्ली कदींच भायर सरली ना तुज्या हातांतली आनी तुजे पोजेक तुजें बरेपण आनी दया मागतली अदीक श्रेश्ठ शारोतीन मेळची ना दुसरी देखून तुज्या दुतां भोगतां सांगाती संतोसाच्या उमाळ्यांनी तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 dal paranzo sorvis portu, sorgani sonsar mola, तुझ्या वैभवान. Usărghi tu ca zoi zoi, usărghi tu ca zoi zoi, zoi sporace navi, ieta ta zoi. Usărghi tu ca zoi zoi, usărghi tu ca zoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सावानी पुनर्जीवन वरवीं तुवें आमकां सोडयली सौम्या, संवसाराच्या सोडवणाऱ्या आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पती बागयोवन जुजे बागयोवन दौर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. भयणीन आनी भावनो, आमी केन्नाच एकसुरी ना, केन्नाच. जेजू आमचे बरोबर सदांच आसा आनी जेजू बरोबर सगळे आसा म्हणटकच सगळे आमचे बरोबर आसा. पूण केन्नाच आमी एकसुरी ना. केन्ना एकसुरी जातले? हांव आपलेपणान जियेता तेन्ना एकसुरी. आतां आमी कितल्या जाणांक हांगसर आजेर कोत्ता. आमचीं घरचीं आसात जाणें आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा, जांचे पासत आमी मागता, तांकां सगल्या जाणांक आमचे बरोबर आजीर केल्लें आसा. तर तांकां सगल्या जाणांक आमच्या काळजांत धरून जेजूक एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पुणोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळयलें आनी आतां आमकां हांगसर हाजीर आसलेल्यांक आनी घरा हाजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जे तुजी शांती सदां काल तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. जेजूच्या एकवटांत आतां आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. Angelus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Angelus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Angelus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाचें सुखा काडूं. आमेन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना, देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां आनी म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 69, D40, सोर्गी उंडो जेजून दिलो, D40. दोळे धांपून जेजू आमचो देव, आमचो सोडवणदार, आमच्या काळजांत आतां जियेता. हें केदें व्हडलें देणें. आमी तर ताका पयलो वयलो स्थान दिना जाल्यार ताच्या आसण्याचो आमकां फायदो मेळचो ना. आमी आपलेपणांत रावन ताका पयलो वयलो जागो दिला म्हणटलें हांव, पूण आमी तो जबाबदारी घेना जाल्यार आमी खोटेपणांत जियेता. हें सगलें आमचें आदलें जिवीत आतांच्या आतांच आमी ताच्या ताब्यांत करुया आनी नवें जिवीत ताचें सवें पोत करुया. घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. बापा, ओचोरया विस्मितांच्या गोडणारा बागयों तांकवार मारयेन तुज्या भोव पवित्र पुताक आपल्या कुसव्यांत घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकांच्या खोटांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुबांपणी भरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमी जे संस्कारांत घेता देखून ताचेच वरवीं आमकांय दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरां वडत्या जिविताचे बोरतेक आमकां पावय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. पयले सुवातेर सगळीं सगळ्यांक परबीं ह्या फेस्ताची परबीं तुमकां. दुसरें म्हणजे मिसां हेच भाशेन 7 आनी 8 जातली. तुमच्यान त्या नंबराचेर 9075 212 942 ह्या नंबराचेर आमकां फोन करून तुमचें नांव बरोवंक जाता. नाल्यार तुमी आयले जाल्यार तुमकां आमी थंयसर घेतले हांव, पूण ना आसत जाल्यार तुमकां आमच्यान मागीर तूं माणसुगेन धरूंक जाता. आयतारा दीस सकाळचीच आमी 4 मिसां घेतले हांव, 7, 8, 9, 15, 10, 15. 10, 15 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. सांगेचें मीस म्हूण तो आमी एक घेता, पूण तें आमी युट्युबाचेर दाखयता. 7 आसता तें. घरा आयली म्हणटकच थोड्या जाणांक तें इंग्लिशीन पळोवंक मेळटा. तर ते भाशेन आयज आमी आमच्या फादर जॉनाचो बर्थडे सेलिब्रेट करता आनी तुमी हांगसर जे हाजीर आसात तुमच्या थोड्या जाणांचो बर्थडे आसतलो. तुमचे पासत आमी मागलेले आसा आनी ह्या फुडें मागतले हांव. आनी आतां आमी हो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. तकली बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. बागयोंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच आमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोसणाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमचीं काळजां बरो आनी आमचे आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आनी सरपोतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सदांच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी जीव झरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शेवर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. T 56, page 227, T 56. तुज्या गोपाळ.